नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, काँग्रेस पक्षांत मोठो टर्मोइल सुरू आसा आनी ह्या पक्षांत दुफळी आसा. ह्या पक्षांत केन्नाय उबी फूट पडपाक शकता अशे तरेचें एक चित्र कांय जाण सध्या उबें करपाचो यत्न करता. आमी काँग्रेसचे प्रवक्ते न्ही, काँग्रेसची बाजू सांबाळपाची जबाबदारी आमचेर ना, पूण जी वस्तुस्थिती आसा, जी रियलिटी आसा ती आमी एसेस करता, आमी ताचेर खंय तरी एनालिसीस करता आनी तेन्ना आमकां अशें दिसता की कांय जाण पर्पजली ही नाशिल्ली दरी आनी नाशिल्ली दुफळी निर्माण करपाचो यत्न करता. प्रत्येक पार्टीचे आपले स्वताचो एक स्वभाव आसता, स्वताची एक कार्यपद्दती आसता, स्वताची लिडरशीप आसता, कॅडर बेज आसता आनी कार्यकर्ते आनी वोटर आसता. त्या मर्यादेन प्रत्येक राजकीय पक्ष हो काम करत आसता. तें काम करता आसतना कांय निर्णय हे सगळ्यांकच प्रिय आसतले अशें ना आनी सगळ्यांकच अप्रिय आसतले अशेंय कंपल्सरी ना. कांय जाण दुखावता. निवडणुको येता तेन्ना कॅन्डिडेटचरा वयल्यान म्हणजे उमेदवारी वयल्यान कांय जाण नाराज जाता. कांय कार्यकर्ते बंड केल्ल्या भशेन करून दाखयता. पूण राजकारण थांबना आनी इलेक्शनाय थांबना. ती जायत रावता, ती फुडें वचत रावता आनी प्रत्येक पक्ष प्रत्येक निर्णयाची आपल्या परीन जबाबदारी घेता. यश आनी अपयश दोनी हे पक्ष आपल्या माथ्यार घेता. कांय नेते हे सगळे कडेन लोकप्रिय आसता, सगळ्यांक ते जाय आसता. कांय नेते कार्यपद्दतीच्या हाचेर स्ट्रॉंग आसता. कांय नेते लोकांत लोकप्रिय आसता, जनते भितर वचून काम करपी आसता. कांय कार्यकर्ते ग्रावंडार काम करपी आसता आनी अशा वेळार पक्ष हे सगळ्याचो सारासार विचार करून नेमणुको करता आनी अपॉयंटमेंट ह्यो सगळ्यांच्या सहमतीन जाल्या अशें दाखोवपाचो यत्न करता. आतां नाराजी ही उरतलीच. गिरीश चोडणकराची अध्यक्षपदाचेर निवड जाल्या उपरांत कांय जाणांनी इतलें मोठें एक नाटक किंवा नाट्य निर्माण करून लोकां मुखार दवरपाचो ज्या तरेन आपल्या हाजो प्रत्येक माध्यमांनी किंवा प्रत्येक व्यासपिठांनी किंवा प्रत्येक जे इंडिविज्युअल आसा तांणी आपले परीन जे तरेन कांय सध्या चलयलां तें पळयलें जाल्यार बाबा ते खरेंच काँग्रेसचे बरें चिंतता, आपल्या पक्षाचे बरें चिंतता काय ते पक्षाक आनी अडचणीन हाडपाक सोदता असो दुबाव येवपाक लागता. कॅप्टन विरियात फर्नांडीस हो खासदार, हो पक्षाचो आवाज उठोवपी खासदार, हाचे लोकां मदीं वचून काम करपाची कौशल्य आनी एक धडाडी ही एप्रिशिएट जाता. ताका लागून जबाबदारी ही मोठी आसा. जेन्ना जेन्ना अशे पक्षाचे कांय विशय निर्माण जाले, खास करून कोड्रा सारको विशय जेन्ना निर्माण जालो किंवा बाकीचे कडेन जेन्ना जेन्ना अशे कांय विशय सामाजीक विशय निर्माण जाले, कॅप्टन विरियात थंय पावलो आनी ताणें लोकांक धीर दिवपाचो यत्न केलो. एप्रिशिएट करपा सारकी गजाल आशिल्ली. कॅप्टना बरोबर एक आपली म्हणून स्वताची एक टीम आसा किंवा आशिल्ली. तेवूय काम करताले. पक्ष म्हणून जे काम करपाक जाय ते ऑर्गनायजेशनल लेवलाचेर बाकीचे लोक काम करताले. तातूंत विरोधी पक्ष नेतो आशिल्लो, तातूंत पक्षाचे आमदार आशिल्ले, तातूंत पक्षाची जी कॅडर बेज तांची जी कमिटी आसा, एक्झिक्युटीव कमिटी, ते आशिल्ले आनी सगळे मेळून आपापल्या परीन आपापल्या लेवलाचेर ते काम करताले. 2022च्या निवडणुकी उपरांत जेन्ना अमित पाटकराची अपॉयंटमेंट जाली तेन्ना तो पक्षांत नवो आशिल्लो. 6 म्हयनेच जाल्ले ताका पक्षांत येवन, तरी सुद्दां पक्षान अध्यक्षपदाची जबाबदारी ताचेर सोपयली. गिरीश चोडणकर कडेक रावलो. ताणें अमित पाटकराचें स्वागत केलें. बाकीचे जे नेते आशिल्ले, जे कॅडर आशिल्लो, सगळ्यांनी ताचें स्वागत केलें. कोणेच खंयच अमित पाटकराक तें पद दिलां म्हणून नाराजी व्यक्त करूं ना आनी उघडपणान खंयच ते माध्यमां कडेन वचूं ना. सो अशा परिस्थितीन जेन्ना काम चलतालें तेन्ना कॅप्टन विरियात, अमित पाटकर, गिरीश चोडणकर दिल्ली आसून सुद्दां हांगा प्रत्येक विशयाच्या वेळार हांगा येवन खंय तरी आपले जो सहभाग आसा तो दितालो. बाकीचे अमरनाथ पणजीकर आशिल्लो, तातूंत सुनील कवठणकर आशिल्लो, बाकीचे सगळे M.K. शेख आशिल्ले, बाकीचे सगळेच नेते हे आपल्या परीन सगळेच काम करताले. अशा वेळार कांय
कार्यकर्ते किंवा काही नेते हांकां एकूण कार्यपद्दतीच्या संदर्भान आक्षेप आशिल्लो. जसो पक्ष संघटना म्हणून फुडें वचपाक जाय तसो वचना अशें कांय जाणांचें म्हणणें आशिल्लें. आनी कांय इश्यूज एस्पेशली जे हालीं जे सामाजीक विशय निर्माण जाले गोंयांत ते ज्या तरेन एड्रेस करपाक जाय तशें ते एड्रेस जायनाशिल्ले. पक्षाचो एक ठसो त्या आंदोलनाचेर येवपाक जाय, पडपाक जाय तसो पडनाशिल्लो अशें खुबश्या जाणांचें म्हणणें आशिल्लें. दिल्लीचें नेतृत्व हें शेवटाक अल्टिमेट आसता. ते सगळ्याचो सारासार अभ्यास करून ताचेर निर्णय घेत आसता. हांगा जो प्रभारी दिल्लो आसता तोय जबाबदार आसता. तोय कांय गोश्टी असेस करता, तोय रिपोर्ट तयार करता, तोय कांय जाणां कडल्यान फिडबॅक घेता आनी अल्टिमेटली ह्या सगळ्याचो परिणाम हो अमित पाटकराच्या गश्चंतीचेर जालो. आतां हो निर्णय पक्ष श्रेश्ठीचो आशिल्लो. हो निर्णय दिल्लीच्यान जाला आनी तो सगळ्यांनीच ऑलमोस्ट सगळ्यांनी एक्सेप्टूय केल्लो. पूण मध्यंतरीच्या काळांत निर्णय जायना फुडें कांय जाणांनी ताचेर तीव्र प्रतिक्रिया दिली, कांय जाणांनी ताचेर राजिनामे दिले, कांय जाणांनी एक आपलो डिस्कंटेंट जो आसा तो ताचेर व्यक्त केलो. आतां पक्षांतर्गत अशे तरेचे प्रतिक्रिया दिवपाचो अधिकार कार्यकर्त्यांक आसता. पूण एक सर्टन लेवला मेरेन राजिनामाय कोण दिता. कितलेशेच जाण आतां ह्या पयलीं अशा वेगवेगळ्या निर्णयाचेर नाराज जावन पक्ष सोडूनय गेले. कांय जाण परत आयले आनी कांय जाणांक परत पक्षांत तितलेच बरे तरेन तोच रिस्पेक्ट परत मेळ्ळो. नांवां घेवपाचीं जाल्यार खूब आसा जे परत आयिल्ले, पक्ष सोडून म्हणून गेल्ले आनी जे परत आयले. कांय जाणांनी पक्षाची सरकारां सुद्दां उडयलीं, ते सुद्दां परत आयले आनी तांकांय सरकारांत हातूंत पक्षान आपल्या संघटनेंत जागा दिली, मान दिलो. गिरीश चोडणकराच्या बाबतींत जे राजकारण सद्या चालू आसा तें राजकारण नेमकें कितें हाचो जर थोडो अभ्यास जर केलो जायत जाल्यार अशें दिसून येता की कांय ठरावीक लोक, कांय ठरावीक जो कॅडर आसा ते थोडेशे नाराज आसा. कदाचित तांचे परीन तांचें एक जें मत आसा तें सारकें आसूंक शकता तांच्या पद्दतीन. पूण ओवरऑल पक्ष विचार करता आसतना इंडिविज्युअलाचें इतले बारीक मायक्रो लेवलाचेर मत विचारांत घेना ही तितलीच वस्तुस्थिती आसा. विर्यात फर्नांडिसा सारक्या जबाबदार मनशांनी स्टेटमेंट करता आसतना थोडी जबाबदारी दाखोवपाक जाय. वास्कोच्या फंक्शनांत जेन्ना पत्रकारांनी ताका विचारलें तेन्ना ताणें सांगलें की काँग्रेसींत कसलेच तरेचे टर्मॉयल ना, बारीक सारीक डिफरन्सीस आसा ते आमी एकठांय बसतले, जे नाराज आसा तांकां आमी आपयतले आनी हे विशय आमी सुटावे करतले. इतले मेरेन स्टेटमेंट ताजो सारको आशिल्लो. कार्लोस फरेरान जो स्टेटमेंट दिल्लो पयलीं ताणें उगडे मनान सगळे गजालीचें स्वागत केल्लें. जें कितें चलना तें आमी सगळे वांगडा आसा आनी सगळे फुडें घेवन वतले अशें सांगिल्लें. विर्यातान परत जो स्टेटमेंट दिलो जेन्ना पत्रकारांनी विचारलें तेन्ना आपणाक अशें म्हणपाचें नाशिल्लें की नाराजी ना म्हणून. आपणाक फक्त म्हणपाचें आशिल्लें की टर्मॉयल ना, कांय लोक नाराज आसा, कांय लोक पक्ष तेन्ना सोडून गेले तांकां आमी हाडले, तांकां वांगडा घेवन काम केलें आनी तांकां घेवनूच आमी सगळे जे आंदोलनां हें तें सगळें आशिल्लीं तांकां घेवन आमी करताले. आतां हे लोक कोण आनी ते कितले जाण आसा तें एकदां विर्यातान सांगपाक जाय. म्हणजे एक स्टेटमेंट वास्को अशे तरेन जाता की कांयच ना आनी दुसरे तरेन परत स्टेटमेंटाचेर क्लॅरिफिकेशन दिवन विर्यात बाब कितें सांगपाक सोदता हें कळना. ताणें ठाम रावपाक जाय आशिल्लो आपल्या स्टेटमेंटाचेर. पक्ष हो संघटीत आसा आनी पक्ष खंयचेय डिसिजन हें जेन्ना पक्ष श्रेश्ठी घेता किंवा दिल्लीच्यान जेन्ना अशे तरेचे डिसिजन येता तेन्ना आमी बांदील आसा. राहुल गांधीचें नांव विर्यात घेता. आतां अपॉयंटमेंट जी जाल्या ती त्या प्रक्रियेंत राहुल गांधी आसतलेच. सो अशा वेळार दुसरो स्टेटमेंट दिवन क्लॅरिफिकेशन दिवन विर्यात बाब कितें साध्य करपाक सोदता हें ताणें एकदां स्पश्ट करपाक जाय. गेल्ले लोक कोण, कितले जाण नाराज आसा. ते दिसा बाणावली ज्या लोकांनी थंय एक बोवाळ म्हणजे आपलो जो आवाज उठोवपाचो यत्न केल्लो तो बाणावली ब्लॉकाच्या नांवार कांय गजाली थंय खपयल्यो. बाणावलीच्या लोक कदाचित बाणावलीचे कार्यकर्ते थंय आसूंक शकता, आशिल्लेय बी, पूण सगळे बाणावलीचे नाशिल्ले. गोंयभरांतल्यान वचून थंय तो सगळो एक आवाज जाल्लो आनी थंय विर्यात फर्नांडिसाक कांय जाणांनी प्रश्नय विचारिल्ले. आतां इतले पर्यंत ठीक आसा, खासदार आसा, जबाबदार नेतो आसा, प्रश्न विचारतले.
आता ते हँडल करपाची जबाबदारी ही कॅप्टन विर्याताची आशिल्ली. पूण खंय तरी एकदां एक स्टेटमेंट जाल्या उपरांत ताचेर आपल्याच स्टेटमेंटाचेर क्लॅरिफिकेशन दिवन गोंदळ कित्याक विर्यात बाब निर्माण करता कळना. पक्ष खंयच्या लेवलाक गोंयांत पावल्लो तो सगळ्यांनीच पळयला. 11 वयल्यान 3 आयले जेन्ना स्ट्रेंथ 2022 उपरांत, आनी परत जेन्ना लोकां मदलो डिस्कंटेंट कॅश करून पक्ष परत ज्या तरेन उबो करपाक जाय आशिल्लो तो जालो ना. झडपीच्या इलेक्शनाच्या वेळार जे रिजल्ट आयले ते जर पळयले तातूंत अमीत पाटकराची नेमके तातूंत ताची कामगिरी ही एकदां तपासपाची सुद्दां गरज आसा. कारण जे सीट आयल्या निवडून त्या सिटांची जेन्ना आमी ह्या पयलीं एनालिसीस ताजे केल्ले तातूंत खुबशे जे जागा आसा तातूंत युरी आलेमांव ताचें कॉन्ट्रिब्युशन आसा, एल्टन डिकोस्टा ताचें पर्सनल ताचें कॉन्ट्रिब्युशन आसा. ज्या मतदारसंघांतल्यान अमीत पाटकर येता त्या शेळड्या मतदारसंघांत ज्या तरेन काँग्रेसचो पराभव जाल्लो ते जर पळयत जाल्यार सादारण एक पिक्चर क्लियर जाता. पूण कांय कडेन जे रिजल्ट आयल्या तातूंत अमीत पाटकरान कितलें श्रेय घेवप हें एकदां ताणें थारावपाक जाय. आमदार कार्लोस वरेरान हळडणचो सीट आपलो जिखून हाडलो. हाच्या उलट विर्याताच्या दाबोळीचे 2 सीट झडपीचे पडले. आतां जेन्ना तुमी कामाची जेन्ना गजाली करता आतां सगळेच कडेन यश येतलें अशें ना. पूण जांकां यश मेळना तें एप्रिशिएट करपाचें मोठेपण दाखोवपाक जाय. चुकीच्या पद्दतीन चुकीच्यो गजाली एक सर्वसामान्य गजाली सुद्दां एक वेगळे तरेन ताका वेगळो अर्थ लावन जेन्ना अश्यो जेन्ना मोठ्यो जाता, जेन्ना सगळे विरोधक एकठांय येवन जेन्ना काम करपाक जाय अशें सगळे म्हणटा तेन्ना अशे तरेची जी धुसफूस आसा ती बी निवडणुकीक हार्डली 6-7 म्हयने आसतना ही पक्षाक खंयच्याच राजकीय पक्षाक परवडना आनी काँग्रेसच्या सारक्या पक्षाक तर ती अजिबात परवडना. ताका लागून जर कितें कन्फ्युजनां आसा जाल्यार ती पक्षांतर्गत सोडोवपाक जाय. जर कोण नाराज आसा जाल्यार तांची नाराजी त्याच ग्रेसफुली आनी त्याच मॅच्युरिटी दाखोवन ती नाराजी ही ताचो सुटावो जावपाक जाय. स्टेटमेंट करून कन्फ्युजनाक करपाचे आनी जे कोण ती कन्फ्युजनां तयार करता तातूंत आनी भर घालपाचे यत्न हे जबाबदार काँग्रेसमॅनांनी सद्या तरी करूंक जायना अशें एक एनालिसीस म्हणून आमी एक सांगपाचो यत्न करता आनी केला. इश्टानो, आमी हांगा थारता. जर तुमकां आमची मतां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल हो तुमी सबस्क्रायब करा. तुमची मतां कमेंट बॉक्सान घाला. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.